नमस्कार. पणजे दूरदर्शनच्या एक गाठभेट या खाशाल्या कार्यावळीत हांव राजू पिकारो नायक तुमकां सगळ्यांक येवकार दितात. आयच्या ह्या कार्यावळीत आमच्या बरोबर आसात गोंयच्या कोंकणी चळवळीचे नामनेचे कवी, त्याच बरोबर पत्रकारितेतूय आपले भरपूर योगदान दिल्ले आणि त्याच बरोबर कोंकणी भाशेचो भवितव्या दृश्टीन विचार करून ताच्यासाठी आजपासून काम सुरू कशें करप हाचो चिंतन मनन आणि कृती करपी आणि हालीकडेच जांकां कोंकणी साहित्य अकादमीच्या रक्तचंदन ह्या काव्य संग्रहा खातीर साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला अशें गोंयचे नामनेचे कवी पत्रकार संजूबाब वेरेकर. नमस्कार. संजूबाब नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मनशाक हे जीवन जगपाक खुबश्यो गोश्टी लागतात. तातूंत आमची खाणां जेवणां आसा, घरादारां आसता, झाडां पेडांय आमकां लागता जगपाक मनशांक. त्याच बरोबर पयसोय लागता, सगळ्यो गोश्टी लागता आणि हे सगळें लागता आसतना एक बरें मनय लागचें पडटा आणि हे सगळें बरोबर घेवन जीवन जगता आसतना आमी केन्ना केन्ना दुयेंतूय पडटा आणि आमची ही दुयेंतां पयस करपाक लागून तातूंतसून भायर सरपाक लागून आमकां वखदांय आसता. पण कांय वेळार खूब वखदां घेतलीं तरी हो मनीस तेच्या दुयेंसून भायर सरना. पण ताज्या वेळार हेका एक रामबाण वखद म्हणजे अशें आसा तें म्हणल्यार हें साहित्य आसता अशें म्हजे नजरेन म्हाका दिसून आयिल्लें आसा. स्वामी विवेकानंदान तशें सांगून दवरिल्लेंच आसा आणि खुद्द स्वामी विवेकानंदांचें साहित्य म्हणल्यारूच एक रामबाण वखद आसा. जे कोण निरशेल्ल्या मनाचे लोक आसा, दुखिल्ल्या मनाचे लोक आसतात तांकां एक उर्बा दिवपाक, तांच्या मदीं चैतन्य दिवपाक हें साहित्य काम करता. आणि अशेंच साहित्य संजूबाब वेरेकराचें साहित्य अशेंच काम करता अशें हांवें जर म्हटलें जाल्यार ती अतिताय जावचें ना अशें म्हाका दिसता. संजूबाब वेरेकर, हांवें तुमच्या साहित्याचो चड व्हडलो अभ्यास केलो ना, पूण तरी सुद्दां जें कितें साहित्य वाचलें हांवें तें म्हाका खूब पयलीं पासून आवडलें आणि रक्तचंदनूय हालीं कडेच वाचलो हांवें काव्य संग्रह. तोय खूब जालो, खूब बरो आसा. आमचे कडेन ही निर्धारीत वेळ आसा, ती वेळ कमी आसली तरी सुद्दां हांवें तुमकां खूब भरपूर प्रश्न हाडिल्ले हांगा आसा. भरपूर प्रश्न अशा हाडिल्ले आसा की म्हाका खबर आसा तुमी बरयतना आनी उलयतना फापट पसारो करिना. त्यामुळे इतके प्रश्न जरी असले जाल्यार तुमी ताचे जापो व्यवस्थीत दितले आनी वेळेत सगळें जातलें. मनशाक खंय थांबूंक जाय तें कळूंक जाय पयलें. हां, म्हणून म्हाका हें खबर आसा म्हणून हांव तुमकां पयलो प्रश्न विचारपाक सोदतां. तुमकां आतां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार वगैरे मेळ्ळो, पूण तुमी भावझुंबर तुमचो पयलो काव्य संग्रह, नंतर मुंबर आसा तुमचो, गांवांतली सांज आसा, पडव्यावयली शेवणी आसा, मागीर चैतन्याच्यो पावळ्यो आसा, मागीर तुमी एक अनुवादय केला राजस्थानीचो सुमिरन म्हणून, त्याच्यावर रक्तचंदन. हे तुमी सगळे काव्य संग्रह बरयल्या उपरांत आतां तुमकां एक असो प्रश्न विचारपाक सोदता की तुमी जेन्ना बरोवपाक सुरवात केले तेन्ना तुमकां दिसतालें की तुमी बरयता तेची तोखणाय जातली, ताका पुरस्कार म्हणून कितें तरी मेळटलो, मान सन्मान मेळटलो अशें की तुमकां तेन्ना दिसतालें? हांव 1978-1979तल्यान बरोवपाक हांवें सुरवात केल्ली. त्या वेळारूच न्ही बक्षिसां बी नाशिल्लीं, मान सन्मानाचो बी प्रश्नूच येना. तेन्ना बक्षिसूच नाशिल्लें म्हणटकच तो आनी कशें दिसतलो की पूण हांव बरयत रावलो, व्यक्त जायत रावलो. हाज्या खातीर न्ही बक्षीस मेळटलें म्हणून तेन्ना चिंतूंक ना. व्यक्त जायत रावले, तुमी बरयत रावले. उपरांतल्या काळांत मागीर केन्ना केन्ना पेपरान बी ती येवपाक लागली म्हणटकच ती मातशी पेपरान बी येवची छापून बी अशें मातशें दिसतालें. सामकेंच कांय दिसनाशिल्लें अशें ना, पूण मान सन्मान एवॉर्ड बी असलें केन्ना तें स्वप्नान सुद्दां हांवें चिंतूंक ना त्या काळार. पूण तुमी बरयत रावले. कविताच अशें न्हय तर तुमी एकांकिकाय बरयल्यो, चरित्राय बरयलो, इतिहासय बरयले, निबंधय बरयले आणि हे सगळें करत्या नंतर आतां आयच्या घडयेक तुमकां पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. तेन्ना तुमी सुरवात केल्ली आणि आयज तुमी अशा परिस्थितींत पावले आसा की तुमकां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. आतां एकूच पुरस्कार व्हडलो मेळपाचो उरला तो म्हणजे ज्ञानपीठ मेळपाचो उरला, तो तुमकां मेळचो अशी तुमकां ह्या मुलाखतीच्या दरम्यान हांव सदिच्छा दिता. पण तो पुरस्कार, हो जो पुरस्कार तुमकां मेळ्ळा तातूंतसून तुमकां आज कितें दिसता? मनशाच्या आयुश्यान खंयची बरी गजाल घडटकर मनशाक एक आनंद जाता आनी आनंद मनशाक जिवनाची एक उर्जा दिता, उर्बा दिता. साहित्य अकादमी पुरस्कार म्हाका जाहीर जातलो हें हांवें चिंतूय नाशिल्लें. आनी तो जेन्ना आनी एक गजाल तें सांगता आनी खंयचीय गजाल जेन्ना खबर नासतना घडटा
ताजो आनंद मातसो आगळो वेगळो वेगळो आसता. आसता. तशे तरेचो आनंद साहित्य अकादमीचो पुरस्कार म्हाका जाहीर जालो म्हणून कळ्ळो त्या वेळार म्हाका तशे तरेचो आनंद जालो, कित्याक ही म्हज्या आयुश्यांतली बरी घटना आशिल्ली म्हणून म्हाका आनंद जालो. हे आनंद जावप हें तशें स्वाभाविकूच अशें हांव मानतां. आनी आनंद जावपाकूच जाय. आनंदाचीच गोष्ट अशी आशिल्ली ती. तुमी आतां पर्यंत म्हाका दिसता एक 20 एक पुस्तकां बरयली, म्हणजे सगळ्या प्रकारांतली 17 सुमार बरयली. बरयली पुस्तकां बरयली. आणि तुमच्या साहित्याचेरूय म्हाका दिसता एक 3 पुस्तकां आयिल्लीं हय, आसा. हय. म्हाका तुमच्या साहित्याची समीक्षा करपी. म्हाका दिसता म्हज्या कवितेचेर म्हज्या साहित्याचेर अशे तरेचे वेगवेगळ्या वाचकांनी वेगवेगळ्या अभ्यासकांनी बरयल्लो हांव म्हाका दिसता संजीव संचीत म्हणून जर तुमी पळयशात जयंती पुस्तक नायक हांणी बरयल्लें, जाल्यार डॉ. जयंती संपादीत नायक केलां संपादीत तें केलां. पळयत जाल्यार 21-22 मान्यवरांनी ताजेर म्हज्या साहित्याचेर बरयलां आनी तें म्हजे खातीर टॉनीक, कित्याक हांव कोंकणींतलो तशें खूब जाणांनी बरयल्लो एकमेव कवी अशें हांव म्हणन. अच्छा अच्छा अच्छा. पण हो प्रवास करता आसतना तुमकां कांय मजेशीर अनुभव आयले आसतले, कांय वायट आयले आसतले अनुभव, कांय बरे अनुभव आयले, तातूंतले कांय. तशें जिवन जगता जगता तशे सगळे तरेचे अनुभव येतात आनी जे अनुभव बरे आसूं वायट आसूं तो एक मनशाच्या आयुश्याचो भाग आसता. तशे तरेचे कितलेशेच अनुभव बरे आयल्या वायट आयल्या आनी जो खरो साहित्यीक आसा न्ही तो हांव जरी चिंत्ता की वेदनेंतल्यान साहित्याची जी निर्मिती जाता ती चड प्रखर प्रमाणान आनी चड प्रभावीपणान जाता. मनीस जर सामकोच सुखवस्तू उरलो, सामको सुखी, जाका कसलेंच चिंतन ना कांयच ना, जाल्यार तो तशे तरेची धारदार साहित्य निर्मिती करूंक शकता अशें म्हाका दिसना. आनी जो मनीस सामाजीक बांदिलकी बी बाळगिता आनी सामाजीक बांदिलकी फक्त लेखक लेखक न्हय अशें आनी समाजांतलेंय कितें तरी समाज अस्वस्थ जाता, समाजांतली अस्वस्थता तातूंत लागता, मागीर समाजाचेर जावपी अन्याय म्हणजे तो म्हाका म्हजेरूच जाल्लो अन्याय कसो दिसता. अशें जेन्ना जेन्ना जालां तेन्ना हांव म्हजी लेखणी कडेक दवरून एक भुमिकाय घेतल्या आनी ही अशे तरेची जेन्ना भुमिका घेता त्या वेळार मनशाक तशे बरे वायट अनुभव येतात. पूण हांवें ताजो स्विकार केला आनी त्या वायट अनुभवाचो सुद्दां म्हजे नदरेन म्हज्या वेदनेचे मेरेन हांवें अमृत केलां अशें हांव म्हणन. खंय तरी एक कविताय तशी आसा, वेदनेचेंच अमृत जालें म्हणून. आनी तशे तरेचो म्हाका अनुभव खूब आयल्या आनी भुमिका घेतकर हे अनुभव येता. आनी जाता कितें, एक लेखक आनी एक कवी म्हणून हांव सगळ्यांचो भाई जावंक शकना. म्हाका खंय तरी म्हणजे कोण म्हजो शत्रू ना, हांव कोणाचो शत्रू ना, पूण समाजांतलें जी वांकडें आसा तें हांव दाखयता, म्हज्या साहित्यांतल्यान दाखयता, म्हज्या उलोवपांतल्यानूय दाखयता आनी म्हज्या भुमिकेंतल्यानूय हांव दाखयता. म्हणटकच तशे तरेच्यो खूब गोश्टी आयल्या, त्यो अमक्यो 1, 2, 3, 4 अश्यो ना आनी बऱ्यो गजाली आयल्या. सगळेंच वायट वाट्याक आयलां अशेंय ना न्ही. हय बरोबर. हांवें पळयल्यार समाजांत कवी तशे खूब आसा आनी गोव्यान जशे घराघरान नाट्य कलाकार आसात तशे घराघरान आतां नाट्य कवी जावपाक लागल्या, नाट्य कलाकारा प्रमाणे कवी निर्माण जावपाक लागल्या. पूण सगळ्यांच्याच कवितेची ताक तितली वयली आसता अशें ना अशें म्हाका दिसता. आनी तुमच्या कवितेंत तर हांवें पळयलां की ती वेगळीच शैली आसा आनी ती शैली अशी आसा की एकदम सरळ सोंपी आसा. त्यामुळे कवितेच्या अभ्यासकाक ती आवडटली तो भाग वेगळोच, पूण सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक जाका कवितेतलें खबर ना त्या मनशाकय ती कविता आवडटली अशें म्हाका दिसता आनी आवडटा अशें म्हाका दिसता. आनी त्या शैलीक म्हणजे ती तशी शैली हांवें किमान कोंकणी साहित्यांत तरी आनी कोणा कडेन दुसरे कडेन पळयल्ली ना. आनी म्हाज्या ह्या म्हणण्याक दुजोरो म्हणजे पाठिंबो मेळटा असो हांवें पळयलां की आमचे एक प्रेरणा स्रोत म्हणजे आमचे मार्गदर्शक डॉ. नंदकुमार कामत हांणी तर अशें म्हटलां की त्या प्रेरणारूप पुस्तकांत हांवें वाचलां की संजीवाची एक वेगळी शैली आसा आनी ताका नांव दिलां तेणी संजिवी शैली. तो म्हज्या खातीर व्हडलो पुरस्कार अशें हांव मानतां. जे डॉ. नंदकुमारान तें दिवप, म्हजे शैलेक ताणें नांव जडप, ही म्हज्या खातीर एक मोठो पुरस्कार अशें हांव मानतां. आनी सामान्य लोक वाचकाक कळटा अशें जें तुमी म्हणलें न्ही, तोच म्हाका विशय लागता चड लेखक म्हणून. मागीर एक प्रश्न हांव करता की लेखक बरयता कित्याक आनी तो कोणा खातीर बरयता? समाजांतलेच प्रश्न तो बरयता आनी समाजा खातीर तो बरयता जाल्यार तो ठरावीक अमकेच तरेचो म्हजो रसीक धरतलो, वाचक धरतलो अशें ना. हांव सामान्य लेखक जर सामान्य वाचकाक बरयता जाल्यार तें सामान्याचे भाशेन बरोवचें पडलें ना.
व्हडले व्हडले गहन शब्द कठीण कठीण उतरां शब्दाचो सामको मारो करून जर कितेंय बरयलें जाल्यार सामान्य लोक तुजें वाचना न्ही. सामान्यांक एकदां हातान घेतले उपरांत ताका दिसूं जाय हातून म्हजें कितें तरी म्हाका पळोवंक मेळटा, म्हजें वेदना ताका दिसता अशें जावंक जाय, म्हजो प्रश्न तातूंत दिसता असो जावंक जाय आनी लुसीड भाशा आसूंक जाय न्ही, कंठाळवणी आसूंक जायना न्ही, वाचन दिसूंक जाय. म्हणटकर हांव बरयतां तो सामान्य वाचका खातीर बरयतां आनी सामान्य जाका साहित्य कळना, जो साहित्य म्हणून व्हडलोचो विचार करिना अशा वर्गा खातीरचो हांव लेखक म्हूण हांव स्वताक मानतां. म्हणून हांव चडांत चड सोंपें बरयतां. ही म्हजी शैली. ती म्हाका प्रतिभा म्हजेर ती प्रसन्न जाल्या ती कृपा प्रतिभेची अशें हांव मानतां. आनी सगळेच म्हणटा की संजू तुजें आमकां कळटा. कळटा हें कळपूच म्हत्वाचें न्ही, नाल्यार कळना जाल्यार तें कित्याक म्हूण बरोवप तर. बरोबर. संजू बाबान सांगला ते एकदम बरोबर आसा. साहित्य हें आपल्या आनंदासाठी आसता हें खरें आसा, पूण त्याच बरोबर ते दुसऱ्यांनी वाचचें अशें मनशाक दिसतात, साहित्यिकाक दिसतात. पूण ताका जें कळना जाल्यार ते कितें उपयोग, हो मोठो प्रश्न आसता. संजू बाब, हांव तुमकां आतां एक वेगळो प्रश्न विचारपाक सोदता. तुमी ही सगळी इतकी साहित्य निर्मिती केल्या उपरांत तुमकां अशें कित्याक दिसलें की आपूण कोंकणीनच बरोवपाक जाय अशें? हय, खरें म्हळ्यार म्हाका तशें कोंकणीनूच बरोवपाक जाय बी अशें कांय चिंतून घडूना तें, की हांव शाळेन आसतनाच मराठी पाठ्यपुस्तकांतले धडे आसताले न्ही, ते हांव कोंकणीन अनुवाद कोंकणीन करतालो. लेखक जातलो म्हणून न्ही, पूण कित्याक करतालो म्हणून खबर ना. पूण हें करता करता जेन्ना हांव माध्यमीक हातूंत पावलो तेन्ना म्हाका कोंकणीनूच चड बरोवपा खातीर, बरयतालो कोंकणीच पूण प्रोत्साहन जर म्हाका कोणें दिलें जायत जाल्यार एका मराठी शिक्षकान दिलें. अच्छा. ताजी मातृभाशा मराठी. ताजें नांव माधव सोमण. तो आज संवसारान ना, पूण पुरस्कार म्हाका जाहीर जालो तेन्ना म्हाका ताजी याद आयली. इतलें खरें. ताणें म्हाका कोंकणीन बरोवपाक चड म्हाका प्रोत्साहीत केलो. आनी कोंकणी म्हजी भाशा न्ही, म्हजे भाशेंतल्यान जितले म्हजे भितरले उत्फर्के जे व्यक्त जावपाक शकता तशें दुसरे भाशेंतल्यान तितले प्रभावीपणान जाता अशें म्हाका दिसलें ना. आजवर तर म्हाका दुसरी मराठी येना बी अशें न्ही, पूण साहित्यीक म्हणून कवितेची भास म्हणून म्हजे नदरेन मराठी हांवें पत्रकारितेन बातमी खातीरूच वापरल्या, साहित्या खातीर वापरूं ना. म्हजी व्यक्त जावपाचें माध्यम कोंकणी, जी म्हजी स्वताची भाशा, हातूंतल्यान इतलेंच तें, आनी व्हडलें कांय ना भितर. संजय बाब, म्हाका एक गोश्ट खबर आसा, तुमी कोंकणींतल्यान जरी बरयत आसले तरी तुमचो मराठी साहित्याचो सुद्दां भरपूर अभ्यास आसा आनी वाचन आसा आनी चिंतन आसा, हें तुमचे कडेन सदांच उलयता आसतना वाचन आसा. मराठी आसूं दे किंवा हिंदी साहित्य तुमचें बऱ्यापैकी वाचन आसा, गुजराती साहित्याचें तुमी अनुवादांतलें वाचन तुमचें आसा, अनुवाद वाचता, अनुवादाचें वाचन आसा. त्यामुळे आणि हे सगळं अनुभव घेवन तुमी बरयता, त्यामुळे तुमचें साहित्य हे जिवंत साहित्य जाता, ते समाजाचें जाता, म्हणजे मनाचें साहित्य जाता, त्या मातयेचें साहित्य जाता आनी तें समाजाचें साहित्य जाता अशें म्हाका दिसता. तुमी कोंकणी खातीर म्हणटा की कोंकणी भाशे खातीर किंवा कोंकणी दायजा खातीर अशें म्हणटा की तुमी सायकलीन प्रवास केलो, कोंकणी चलतय प्रवास सायकलीन जो प्रवास केलो न्ही तो कोंकणी खातीर करूं नाशिल्लो, चलत केल्लो तो कोंकणी खातीर केल्लो. की त्या संदर्भान कितें विचारूंक सोदता जाल्यार हांव सांगता ताजेर. आमचे त्या प्रवासा विशयी तुमचे कित्याक तुमच्या मदीं सुचलें तें आपण बाबा हो प्रवास करचो, हें सगळ्यान आनी त्या प्रवासात नेमकें केलें कितें तुमी? तें ती गजाल सांगता. ती 1981 खबर. त्या वेळार चाफरा द कोस्ता म्हणून एक कोंकणींतलो मंगळुरांतलो कवी, मोठो कवी गोंयां आयिल्लो आनी ताजे चाफराची कोंकणी कवितेन हांव सामको भारावन गेलो. तो भारावन वतकच अशी एक म्हजो एक मित्र उमाकांत शेटयो हाणें एक कल्पना मांडली की त्या किनारपट्टीच्या वाठारांत खूब कोंकणी उलोवपी आसा म्हणून. आनी तें म्हाका त्या वेळार अजापाचो असो धक्को बसलो. ह्या संपूर्ण कोंकणी समाजाचें लागींच्यान दर्शन घेवचें म्हणून हांवें पदयात्रा केली आनी 1981 हांवें गोंय टू मंगळूर मेरेन पदयात्रा केल्ली. म्हज्या वांगडा म्हजो मित्र आशिल्लो सज्जन तारी, तोय त्या काळार कविता बरयतालो. तो हालीं तो कविता बिविता हातूंत म्हाका दिश्टी पडना, पूण ताजे खातीर हांवें केल्ली. आनी त्या वेळार आमी हांगासरल्यान कोंकणी गितां, आकाशवाणीची जी गायताले ती कोंकणी गितांच्यो कॅसेट्स घेतिल्ल्यो, त्यो टॅप रिकॉर्ड घेतिल्लो, वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून आमी त्यो वाजोवन दाखयताले. आनी
समजून घेतालीं आनी तेन्ना कोंकणी समाजाच्या लागींच्यान हांवें दर्शन पळयलें, तांचे चाली संबंदान सादारणशी म्हायती करून घेतली. पूण हें कोंकणीच्या प्रेमांतल्यानूच ती घडली. म्हणजे हे सगळे कोंकणीतल्या प्रेमानसूनच घडप जालें. हय हय हय. संजीव बाब, तुमच्यो कविता हांवें पळयल्यो, सगळे काव्य संग्रह तुमच्या. म्हाका विशेश करून जे आमच्या जिवनाची, मानवी जिवनाची जी शाश्वत मूल्य आसा ती पदोपदी दिसता. त्याच बरोबर जिवनात जो विरोधाभास आसा त्या विरोधाभासाचेरूय तुमी तुमचें भाश्य करता. आणि एखादी समस्या जी समाजान आसा ती नुसती मांडून किंवा तिजेर फार ओरडूनच तुमी उगी रावना, तर तें दुखणें कितें आसा आनी त्या दुखण्याचेर वखद कितें आसा हेंवूय तुमची कविता सांगता. आनी त्याच बरोबर समाजान वायट कितें घडटा जाल्यार आपूण तें पळयत रावप ना, तर ताच्या बरोबर आपूण तलवार घेवन किंवा पेन घेवन लढाई करची अशें तुमची कवितेतून सगळें कितें येता. आसा राजू बाब, तुमी म्हजे कवितेचो खरोच अभ्यास केलो. ना, म्हाका अशें हें दिसना. म्हाका हांवें- हय सिद्ध जालें की कोंकणीतले एक मोठे आमचे मार्गदर्शक आनी विचारवंत रविंद्र बाब केळेकरान खूब पयलीं सांगिल्लें, कोंकणी लेखक शूड बी नॉट ओन्ली रायटर, शूड बी फायटर. fighter also. तो मंत्र म्हजे तकलेन आशिल्लो. बरोबर, बरोबर. आनी हांवें स्वता म्हज्याय जिवनाची एक भाग आसा तो की फक्त बरोवप कितें आनी बरोवपाचें हांवें कुडीन बसून. आनी हांव समज हांगा गॅलरीन बसून बरयता आनी सकयल जर कोण एकामेकाच्या आंगार जोडून वता, नाजाल्यार कोण तरी स्कुटरीचो अपघात जाता आनी हांव बरयत बसपाचें, म्हजें कित्याक लेखन तें? म्हणटकच सामाजीक बांदिलकी येता भितरल्यान. तेदे वेळार लेखणी कडेक दवरप आनी ताका मदतीक धांवप, हो म्हज्यातलो स्वभाव म्हज्यान रावूंक जायना अशें. आनी दुसरी गजाल, हांव समाज साहित्य हें समाज प्रबोधना खातीर आनी समाजाक बरी वाट दाखोवपा खातीर साहित्याचें माध्यम म्हणून हांव मानता. अशा वेळार समाज शुद्धतेचो विचार हांव सदांच करता आनी शाश्वत मुल्यां, नैतीक मुल्यांचो ऱ्हास बी जाता ताजो म्हाका खूब त्रास जाता. आनी तें जेन्ना जाता तेदे वेळार म्हाका फक्त लेखणी पावनाशी जाता. तेन्ना उठून उबो रावून कितें तरी उलोवचें कशें दिसता, कितें तरी सांगचें कशें दिसता, एक त्या विशयाचेर भुमिका घेवची. आनी तश्यो हांवें राजू बाब, तुमी जाणा हांवें अश्यो तरेच्यो वेगवेगळ्यो भुमिका घेतल्या आनी त्यो टिकाय बी हय. म्हणटा हांव तें सांगूंक सोदता कितें, हांव सगळ्यांचो भाई जावंक शकना न्ही. म्हणटकर जें कितें बरें आसा तें बरें म्हणून सांगप आनी सारकें ना तें सारकें ना म्हणून सांगप. तातूंत लेखक म्हणून म्हाका स्पश्टता आसा. ही स्पश्टता आनी शुद्धता आनी सगळ्यान म्हत्वाची गजाल कितें, बरो लेखक मनीस बरो जावं नाका, फायदो कितें तुजो? बरोबर. तेंय बी हांव ताजेरूय विचार करता लेखक म्हणून. हें करपाकूच जाय. प्रत्येक साहित्यीक पयलीं बरो मनीस आसत जाल्यार तो बरो साहित्यीक जातलो. अन्य क्षेत्रांतय तो बरो मनीस आसत जाल्यार तो बरो डॉक्टर जातलो. बरो मनीसच नाल्यार बरो डॉक्टर जावं शकचोच ना. केन्ना केन्ना मातशे आडवाद आसता. आडवाद आसता हय. बरो लेखक आसता पूण बरो मनीस आसताय असो ना. नासता. हय. संजीव बाब, तुमच्या साहित्यीक प्रवासाचें एक वेगळें वळण हांवें पळयलें. म्हणजे तुमी कविता बरयल्यो, एकांकिका बरयल्यो, पूण एक वेगळें वळण तुमी घेतलें. तुमच्या साहित्य लेखनाक एक वेगळें वळण घेतलें आनी तें वेगळें वळण म्हणल्यार गोंयच्या कोंकणी साहित्यान एक म्हत्वाची भर पडली. म्हणजे तुमचें हाडां मासाचीं देवळां हें पुस्तक. हाडां मासाचीं देवळां हें पुस्तक जेवपाचें आसलें तेन्ना म्हाका इतकी तेची उमळशीक आशिल्ली. म्हणजे हें नक्की पुस्तक आसा तरी कितें. नांवा वरसूनच म्हाका दिसलें की हाडां मासाचीं देवळां, आमी देवळां सगळ्यांनी पळयल्लीं आसा, ती देवळां पळयल्लीं आसा, हें आनी हाडां मासाचीं देवळां म्हणजे कितें. नंतर तें पुस्तक पळयलें, वाचलें. आज त्या पुस्तकाच्या बद्दल तुमकां कितें दिसता? खरें सांगू, म्हाका समाजान, कोंकणी तरी समाजान म्हाका कवी म्हणूनच स्विकारिल्लो आनी आतांय तोच स्विकारता. पूण हाडां मासाचीं देवळां हें म्हजें पयलें गद्य साहित्य. ताजे पयलीं एकांकिका बरयल्या, 1-2 पुस्तकां आयल्या, पूण तशें खऱ्या अर्थान त्यो गरजे प्रमाण बरयल्ल्यो. पूण सामान्यांतले सामान्य मनशाचें सुद्दां व्यक्तिचित्रण करूं येता अशे तरेचो संदेश म्हज्या हाडां मासाच्या देवळांतल्यान गेलो. आनी नविश्री क्रिएशनान हें पुस्तक प्रकाशीत केल्लें आनी ताजी ती एकाच 10-1 म्हयन्या भितर 3 आवृत्त्यो आयल्यो. म्हणजे म्हाका दिसता 3,500 पुस्तकां ही वाचकां मेरेन पावलीं. आनी ह्या पुस्तकान म्हाका खूब फामाद केलो. म्हज्या आवडीचें पुस्तक तें त्या खातीर म्हणजे खूब फामाद केलो जनमानसान. आनी म्हाका केन्ना केन्ना अशें दिसतालें की हांव बशीन वता
आनी बशीन वता आनी कोण तरी म्हजेंच पुस्तक म्हऱ्यान अशें घेवन वाचता अशें एक स्वप्न आशिल्लें कठीण तें हरशींच कोण वाचीत ना न्ही मोबायलूच पळयता पूण हें एक म्हजें स्वप्न आशिल्लें पूण हे अशे म्हाका 2 प्रसंग आयले की हांव बशींतल्यान प्रवास करता आसतना म्हऱ्यान हाडामोसाचें देवळां पुस्तक घेवन वाचपी म्हाका 2 खेपे मेळ्ळे केदें मोठें तो भाग्य. म्हजे खातीरचो व्हडलो आनंद म्हणून हांव त्या हाडामोसाच्या देवळाचेर खूब प्रेम करता ताणें म्हाका खूब प्रसिद्धी दिली संजीव वेरेकार म्हणून असो सामान्य वर्गाक दाखयलो आनी ताची ती व्यक्तिचित्रणां आसात तातूंत सगळे तरेचे मनोहर पर्रीकार धरून निर्मला सावंत धरून आमचो अण्णा आल्ल प्लांटेशनाचो धनी ताजे मेरेन आसा आनी हें म्हाका हाडामोसाच्या देवळाचे बाबतीन खरेंच म्हाजो अनुभव आसा हांवें हें पुस्तक वाचल्यान तर म्हाकाय खूब बरें दिसलें आनी ह्या दूरदर्शनच्या माध्यमांतून हांव आमच्या दर्शकांकूय विनंती करता तुमी तें संजू बाबाचें पुस्तक अवश्य वाचचें. संजू बाबाल्या कविते कडेन हांव परत वळटा कारण कविते शिवाय हांव तेंच्या कविते शिवाय तांकां वेगळोच करूं शकना आनी तांची कविता कशी हें म्हाका सांगपाचें आसलें पण जेन्ना रक्तचंदन काव्य संग्रह वाचपाक घेतलो हांवें तेन्ना हांव तांच्या कविते बद्दल कितें सांगपाक सोदता तें तांणीच स्वताच बरयल्लें आसा तें रक्तचंदन ह्या काव्य संग्रहांत आनी आमच्या दर्शका खातीर हांव ती मुद्दम कविता वाचून दाखयता. म्हजी कविता कूस परतिना ती फाट पसरिता परतिता कोणाचे जांगेक ती चिमटे वळटा कतने जावन खरवडून काळजांतलो गोयरोय काडटा कोण खंय वता कोण कितें सुतलायता मळबांतली घोण जावन ती सगळ्यांक तेळटा वांयगण्या पंडितांचें तत्वज्ञान फिकें उडोवन सामान्यांच्या काळजान अधिकारान मिरयता देखून म्हजे कवितेक चडशे वांयगणे पंडीत खोटायतात तितली ती चड उफाळटा म्हजी कविता कूस परतिना फाट परतिता अशी ही तुमची कविता म्हणजे म्हाका जें कितें म्हणपाचें तें तुमी तुमच्या शब्दांनी म्हणून दवरिल्लें आसा. पुढचो म्हाजो प्रश्न तुमचा प्रेरणारूप पुस्तक जें हालीं तुमचें प्रकाशीत जाल्लें आसा. प्रेरणारूप हें परत तुमचें एक तिसरें वळण आसा हेतून तुमी कार्यकर्तृत्व चित्रणां केल्लीं आसा म्हणजे आमच्या गोंयच्या समाजान गोंयच्या लोकांनी गोंय भूंयसाठी आनी ते भारत देशासाठी आनी जगभरा साठी कितें योगदान दिल्लें आसा आनी तें पयलेपणाचें योगदान आसा आनी अश्यो अनेक व्यक्ती ज्यो आसा तेंचेर तुमी प्रकाश जोड घातिल्लो आसा तर त्या पुस्तकाच्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? प्रेरणारूख हें पुस्तक तेंय म्हजें गाजिल्लें पुस्तक आनी फाटल्या 100 वर्साच्या काळान गोंयकार जे गोमंतक मराठा समाजांतले गोंयकार अत्यंत कठीण परिस्थितीन तांणी संवसारीक राष्ट्रीय मळाचेर एक दिग्विजय घालपा सारकें कर्तृत्व केलें योगदान दिलें आनी ह्या व्यक्तिमत्वांची आनी कठीण जाणी कसलीच कुबडी घेतली ना म्हणजे कसलीच कुबडी घेनासतना सरकाराची मदत तशी ना जावं बाबा आतांच्या वेगळे पद्दतीचे आरक्षणाच्यो कुबड्यो म्हणूं येता असल्यो बिसल्यो कुबड्यो घेनासतना शिक्षण हो केंद्रबिंदू दवरून कठीण परिस्थितीन जिद्दीन कितें मेरेन करूंक शकता हें तांणी सिद्ध केलें आनी नवे पिळगी जी आसा तांकां कळपाक जाय कुबडी नासतना आमी मुखार वचूंक जाय म्हणून कुबडी नासतना हो मंत्र नवे पिळगेक मेळचो म्हणून ह्या हाजेर हांवें संशोधन करून तें पुस्तक तयार केलें. त्या पुस्तका फाटलो म्हजो खरो हेतू हो आसा प्रेरणा आनी शिक्षण हें म्हत्वाचें मनशाक बदलपाचें काम मनशांत परिवर्तन घडोवपाचें काम फक्त शिक्षण करूंक शकता. जात पात धर्म कांयच लागना शिक्षण हो केंद्रबिंदू हेच म्हज्या त्या पुस्तकाचो विशय आनी 100 वर्सां पयलींचो इतिहास त्या वेळार वेली परिस्थिती तातूंतल्यान मनीस कसो वयर आयले कसो संघटीत आधुनीक विचारसरणी त्या वेळार 100 वर्सां पयलीं आशिल्ली आनी तें म्हाका दाखोवपाचें आशिल्लें आनी ताजो डॉक्युमेंट एक जावचो ह्या नदरेंतल्यान तें प्रेरणारूप म्हजे कडल्यान घडलें आनी हें प्रेरणारूप घडलें
तो जो कोवीड काळ आशिल्लो त्या कोवीड काळान जो हेवटेन तेवटेन भायर सरपाक मेळनाशिल्लें तरी आसतना वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान एक 1.5 वर्सां हांवें संशोधन करून हें पुस्तक तयार केलें. इतल्यान म्हाका प्रेरणा आनी प्रेरणारुखाक खूब प्रतिसाद मेळत आसा सगळे तरेच्या वाचकां कडल्यान. प्रेरणारूख हे अत्यंत महत्वाचें पुस्तक आसा, कारण गोंयच्या 100 वर्साच्या समाजाच्या उदरगतीचो एक प्रवाह तातूंत आयिल्लो आसा. तें पुस्तक अत्यंत महत्वाचें. दर्शकांक हांव परत एकदा विनंती करता की तुमी गोंयची 100 वर्सां पयलींची परिस्थिती आनी गोंयचो स्वाभिमान आनी अभिमान जाणून घेवपाचो जर आसा जाल्यार हें पुस्तक नक्कीच वाचचें अशें म्हाका दिसता. ह्या साहित्याच्या वेगवेगळ्या वाङ्मय प्रकारांत तुमी बरयत आयिल्ले आसा, तुमकां प्रतिसादय मेळटा. आतां तुमकां हो हालींच मेळिल्लो पुरस्कार साहित्य अकादमीचो रक्तचंदन, ताच्या बद्दल तुमकां एक आड प्रश्न विचारपाक सोदता की तुमकां त्या रक्तचंदनाक हो पुरस्कार मेळटलो अशें दिशिल्लें काय कितें तेन्ना काय मेळूंक जाय ना मेळटलो अशें दिसतालें? म्हाका रक्तचंदनाक मेळटलो अशें हांवें चिंतूच नाशिल्लें, की हांवें पुरस्काराचें चिंतूय नाशिल्लें की एक 10 वर्सां पयलीं कसलोय एवॉर्ड बी असो मेळ्ळो जाल्यार बरें अशें तरेन दिसतालें. पूण ह्या 10 वर्साच्या काळान म्हाका कसलोच पुरस्कार मेळचो अशें केन्ना म्हाका दिसलें ना. ओके, तुमकां पुरस्कारा विशीं मागीर हांव एक प्रश्न विचारतलो. आनी विचार. कोवीड काळान तुमी तें पुस्तक तयार केलें, म्हणजे हांगा दर्शकांनी एक गोश्ट जाणून घेवपाक जाय की कोवीड काळाचो कसो उपयोग करून घेवं येतालो, ज्यांच्यांनी करून घेतलो ना तांचें संजू बाबान एक बरें उदाहरण दिल्लें आसा. संजू बाब, तुमी बरयत रावले, आतां पुरस्कारय मेळ्ळो, फुडलो तुमकां ज्ञानपीठय पुरस्कार मेळचो अशें म्हाका दिसता. पण त्या निमतान तुमी आमच्या रसिकांक कितें सांगपाक सोदता, म्हणजे साहित्याच्या नदरेन? ना, साहित्याच्या नदरेन म्हाका हांव रसिकांक एकूच सांगूंक सोदता की आज मोबायलाचें मातसो चड सुळसुळाट जाला. बरोबर. हाजेर सगळे तरेचें साहित्यूय मेळटा, पूण पुस्तक वाचप म्हण एक प्रकार आसा न्ही, तो आनंद वेगळोच आसता अशें म्हजें म्हणणें. की समाजान वाचचें, कोंकणीत वाचचें, मराठीत वाचचें, हिंदी वाचचें अशें न्हय. जें शक्य आसा तितलें वाचचें आनी वाचनांतल्यान मनीस समृद्ध आनी संस्कारी जाता अशें मत हें म्हजें सांगपाचें आसा की वाचत रावात म्हणून. निदान एक सदां बरें आसा पूण एक म्हयन्यांतल्यान एक तरी पुस्तक वाचा. नव्या विद्यार्थी वर्गांनी वाचचें आनी सगळ्यांनीच वाचचें. आनी वाचन मनशाक एक टॉनीक दिता. वाचन म्हळ्यार साहित्य म्हळ्यार हांव मलम म्हणून पळयता, तें वेदना उणी करपाचें मलम म्हणून पळयता, म्हणून तें वाचचें. तुमचे रक्तचंदन हे जे नांव दिलें तें म्हाज्या आजोळा ल्हानपणा पासून हांव रक्तचंदन हो शब्द आयकतालो आनी ती काणी कशी आसताली, बावली आनी तुमच्या हातून ती बावली आसताली ती. आनी ती लावप, जोरोवन लावप तें. आनी ते रक्तचंदन काव्य संग्रह वाचल्या नंतर अशें दिसता आयच्या मनशांक ज्यो दुखापती जाल्ल्यो आसा, मानसीक दुखणी जाल्यात चड, ताका तें रक्तचंदन खूब बरें पडटलें अशें म्हाका दिसता. संजू बाब, तुमचे साहित्याचो दर्जो उच्च आसा, तो सर्वसामान्यान एक्सेप्ट केल्लो आसा, पूण तेच तुमचें साहित्य स्कुलांनी, कॉलेजींनी आनी विद्यापिठांनी शिकोवपा पर्यंत पाविल्लें आसा. हाज्या बद्दल तुमचो आनंद किंवा तुमचें मत किंवा तुमचे भितरले प्रश्नूच ना. जेन्ना एखादो विद्यार्थी मेळटा, तुमची कविता आपणें शिकलो, प्रश्न उत्तरां बरयलीं, त्या वेळार तो एक व्हडलो पुरस्कार आनी आनंद जाता. तशे तरेचो आनंद म्हाका तें भाग्य लाभलां, कित्याक विद्यापीठ पावण्यारूय म्हजी पावल्या आनी म्हजी कविता माध्यमीक पावण्यार पावल्यार 40 वर्सां पयलींच कविता पाविल्ली. हय, आतां एक फायर फायटर रावंड जाका म्हणटा आमी, म्हणजे जाचे जाप तुमी एका शब्दान किंवा 1-2 वाक्यानूच दिवपाची. म्हणजे तातूंत तुमकां पयलो प्रस्न आसा, आयज तुमी गोंयचेच न्ही तर देशांतले न्ही तर संवसारांतले एक नामनेचे कोंकणी साहित्यीक, कवी, पत्रकार आसा. हांगा पर्यंत तुमचो जो प्रवास आसा थंय पर्यंत पावपाक मदत करपी पयले 5 जाण कोण? खरें सांगू, अशे म्हजे पयले 5 जाण म्हणून म्हाका हांव केन्ना सांगपाक शकना, पूण 5 जाण आसा तें हें श्रय आसा तें 5 जाणांक वता. खरें सांगू, हांगा मेरेन
नामनेचे बिमनेचे तुमी म्हणलां खरें, पण हांव स्वताक नामनेचो बी अशें कांय समजना, कित्याक हांव मातसो सर्वसामान्याचो प्रतिनिधी आनी सगळ्या समाजा भितर भरसून वचपाचो. म्हणटकर हांव बाकीच्या भशेन हांव फक्त बरयता इतलोच फरक आनी चिंत्ता वेगळें इतलोच फरक. तर म्हाका हांगा मेरेन पावोवपा खातीर जे 5 जाण आसा न्ही, ते म्हजी कोंकणी भास एक, दुसरें लेखनांतलें सातत्य, तिसरें संयम जिद्द चिकाटी आनी घरांतले संस्कार आनी वाचक, ह्या 5 जाणांनी म्हाका हांगा पावयला. 5 गजालींनी हांगा पावयला म्हाका. तुमकां पुरस्कार व्हडलो काय वाचक व्हडलो? म्हज्या खातीर चड म्हाका व्हडलो वाचक. हाजो अर्थ पुरस्काराचें मोल कमी करता अशें हांव म्हणना, कित्याक हो जो पुरस्कार येदो व्हडलो जो मेळ्ळा की सर्वोच्च तसो साहित्यांतलो, तातूंत म्हजी बरोवपाची प्रेरणा आनीक वाडली. पूण वाचक आनी जर म्हाका पुरस्कार मेळ्ळो, हाजेय परस आनी कितें मेळ्ळें, आनी म्हाका जर वाचक ना, पुस्तक माळ्यार पडलें, आनी जाल्यार म्हाका ताजो कितें आनंद आसा? वाचक हो म्हजो आनंद न्ही. आनी जेन्ना पुरस्कार जाहीर जालो त्या वेळार म्हाका कितले फोन आनी कितले मॅसेजीस आयल्या हांव मेजूंक शकना. तांणी 95% यू आर डिजर्वींग अशें म्हणलें. यू आर डिजर्वींग हो म्हज्या खातीर पुरस्कार. म्हणल्यार म्हज्या वाचका कडल्यान जे कितें प्रतिक्रिया आयल्या तो म्हज्या खातीर व्हडलो पुरस्कार. आनी हो पुरस्कार म्हज्या खातीर एक म्हजो डॉक्युमेंट, म्हज्या आयुश्यांतली जी साहित्याची कितें तपश्चर्या केल्ली ताका मला मेळिल्लें फळ. हें एक प्रेरणा हातूंतल्यान मेळटली. ओके, तुम्ही साहित्याच्या मळाचेरूय काम केलें, पत्रकारितेच्याय मळार काम केलें. खंय तुमकां समाधान चड मेळ्ळें? हांव पत्रकारिता हें खरें सांगू वेवसाय म्हणूनच हांवें पळयलो, पूण हांव जगलो कवी म्हणूनच. हां, म्हणटकच कसो आनंद म्हाका कवितेनूच दिला. तर हो आशिल्लो आमच्या ह्या गाठ भेट कार्यावळींतलो लास्ट प्रश्न. संजू बाब हांगा आयले, तांणी आपल्या कविते विशयी आपले मनांतले जे मनान तांणी जे कितें आसलें तें आमच्या समोर उघड केलें. त्याच बरोबर तांणी एकंदरीत साहित्याचो आवाको कितें आसा तो आमकां सांगलें. साहित्य कोणाक लागून बरोवचें, आपूण कोणाक लागून बरयता तेंय तांणी सांगलें. त्याच बरोबर अत्यंत तांणी म्हत्वाची एक गोश्ट सांगली ती म्हणजे कितें, सगळ्यांनी किमान वाचचें, थोडे तरी वाचचें. कारण वाचना शिवाय मनशाक पर्याय ना. म्हणजे मनशाची जीण सुदारपाक ज्यो अनेक गोश्टी लागता तशेंच तेतून वाचनूय आसा हें तांणी सांगलें. आनी येदो व्हडलो पुरस्कार तांकां मेळ्ळो म्हणून ते आजुनूय तांचे पांय जमनीचेरूच आसा हेंवूय तांच्या दिसून आयलें. अशा सगळ्या गोश्टीसून तांची आयची ही एक गाठभट आमच्या दर्शकांक खरीच म्हायतीपूर्ण जातली अशें म्हाका दिसता. संजू बाब वेरेकार, तुमी हांगा आयले आनी ह्या कार्यक्रमांत सहभागी जाले आनी हांवें विचारिल्ल्या आडव्या तिडव्या प्रश्नांक तुमी आडवी तिडवी किंवा सरळ सादी उत्तरां दिलीं. त्या बद्दल हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. त्या खातीर तुमचेंय बी देव बरें करूं म्हणटा आनी दूरदर्शनाचेंय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.